आमच्या या स्पर्धेक वरून फ्लोट जे आसा चित्ररथ आसा ते 32 चित्ररथ या स्पर्धे खातीर देंवतले। त्याच बरोबर रोमटा मेळ आसा ते 16 पथकां हातूंत सहभागी जाल्ले आसा आणि बाकीचे जे लोकनृत्य पथकां आसा ती तयार आसा। तशेंच वेशभूषा आम्ही फ्रेंसिडे स्पर्धा ज्युनियर आणि सिनियर कॅटेगरी खातीर दवरली। तातूंतली ज्युनियर कॅटेगरींतली 55 पथकां आसा, 55 स्पर्धक आसा आणि सिनियर कॅटेगरी खातीर 31 आसा। आणि डॉक्टर आमचे जे डॉक्टर आसात ते डॉक्टर जे आसात ते सगळ्याचे हे वळखतात कशें म्हणटा ते मेंदू ब्रेन सगळ्यांचो त्या प्रमाणे तो आमचो राज्य चलयता इतल्या वर्सां बरें तरेन चलयता। आनी अशें जे आसा अशें आर्ट आनी कल्चर जे आसा आमची परंपरा ती हे करून दवरपाक राखून दवरपाचें काम तो करता। आनी अशें तरेन करचें गोंयची जी राखण जी आसा वेगवेगळे तरेचे आमी लोक गोंयांत रावता, वेगवेगळे तरेचे जाता, वेगवेगळे धर्माचे जाता आनी प्रत्येक धर्माचे जे आसा तांकां ते अधिकार दिता बाबा तुमचे तुमी करात आनी आमचे आमी तरेचे लोकांचे आनी आमी सगळे एकत्र येवन हे आमी शिगमो जावं खंयच्या कार्नावाल जावं आनी कितें फेस्तां जावं ही कितें आसा ते आमी सगळे एकत्र येवन करता। अस्तय घुमचे गटार घुम या नादात या शिगम्याचा सुरुवात जाल्लो म्हणजे शिमग्याच्या मांडा वयल्यान शिगमो आता पब्लीक शिमग्यात आमी आयिल्ले आसा। गेले कितलेशेच दीस फाटल्या 8 दीस कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या शिमग्याच्या मांडार आमी शिगमो खेळयता आणि तो शिगमो खेळता आसतना खंयसरूच आमी भेदभाव दवरिना, ना व्हड ना धाकटो ना जात ना पेट या सगळ्या हातूंतल्यान आमी पळयता की पारंपारीकच शिगमो त्याच पद्दतीन आमी कल्चरल टुरिजमान कन्वर्ट करता आसतना आमी सरकारांतल्या वेगवेगळ्यो शिगमो उत्सव व वेगवेगळ्या शहरांतल्यान मनोवपाक सुरवात केल्या। एक बरें वातावरण क्रिएट करपा खातीर गोंयभर काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत अशा पद्दतीचो शिगमो सेलिब्रेट करता आसतना खरोखरूच मनाक खोस भोगता। बरेच जाण विचारतात की शिगमो आनी कार्निवल करून तुमकां कितें मेळटा काय म्हणून। शिगमो आनी कार्निवल करून आमचो हॅपीनेस इंडेक्स गोंयांतलो वाडटा हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता। खऱ्या अर्थात आमी लोकांच्या मनांत हांव पळयता की बारीक लोक सुद्धा दीसभर काम करता पण त्या शिमग्याच्या रोमाट मेळापाटी नाचपा खातीर खंयसरूच ते चुकाना। म्हणजे पूर्ण परत रातभर नाचून सकाळी उठूनय कामाक वतात पण एक आनंद व्यक्त करतात, एक नाचता हो एक मनांतल्यान आयिल्ली भावना आसा। आणि खऱ्या अर्थात तो आपली कला सादर करपाक आयिल्ले सगळे कलाकार प्रायज मेळो वा न मेळो प्रायजाची इच्छा पळयनात पण हय आमकां शिमग्या खातीर वचूंक जाय, फोंड्या वचूंक जाय, पणजे वचूंक जाय, मडगांव वचूंक जाय ह्या सगळी कडेन ते वांटेकारी घेतात। अशा ल्हान भुरग्यां पासून बायलां पर्यंत आनी जाणट्या पर्यंत हांव सगळ्यांचे खरोखरूच सांगता की प्रायजाची अपेक्षा कोण दवरिना। हांवें तोच म्हणजे तांचो रिव्ह्यू घेतलो की एखादो जर रोमटा मेळ जर चलोवपाचो आसत तर हांवें अंदू आमच्या साखळेंत नवीन जाल्लो रोमटा मेळ ताका विचारलें की तेंपाले एक्सपेन्सीस जर पळयत 350 लोकांक घेवन डेली भोंवपाक जाय म्हणजे त्यो बसी घेवन वचपाक जाय परत तो खर्च करपाक जाय आणि पुराय रोमटा मेळाचो खर्च हो खऱ्या प्रायजान भरून येवंक शकना। तुम्ही म्हणटाले प्रायज वाडोवन दिया रोज सांगात आसा फाटल्यानच्यान पण एनी हांव आमी बऱ्या पद्दतीचो तेंको सगळ्या शिगमो उत्सव समितीक दिता पण एक त्यांचो उत्साह जो आसा कलाकारांचो उत्साह हो व्हड पुढे व्हरपा खातीर आमी अशा पद्दतीची कला ते सादर करता। तांच्या मनापासून हांव खूब अभिनंदन करता। आणि आता शिगमो पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवपाक लागलेले आसात। ह्या पद्दतीचो शिगमो तुमकां देशभर खंयसरूच पळोवंक मेळटना। एका दिसाची होळी मेळटली, हांव कलर तुका लायता तूं म्हाका लायता इतक्याचेरूच तांचो शिगमो सोंपता पण तसो जर ट्रेडिशनली म्हणजे आमी म्हणटा की एकदां आमी महाराष्ट्रा वांगडा कॉम्पीट करता पण महाराष्ट्राच्या पेक्षा सुद्धा शिगमो करपा खातीर गोंयकार फुडें आसा हें आमकां सगळ्या जाणांनी दाखोवन दिल्लें आसा। त्या सगळ्या कलाकारांचे हांव खरोखर मनापासून खूब अभिनंदन करता। सातत्यान होच हॅपीनेस इंडेक्स वाडपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी तुमचो हातभार लावचो। आमी जेन्ना टुरिजम म्हणटा ते सस्टेनेबल टुरिजम करपा खातीर आमची तुमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा। गोंय हे फक्त सरकाराचें न्ही, गोंय हे आमचे तुमचे सगळ्यांचे आसा आणि ते सस्टेनेबल टुरिजम करपा खातीर आमी सगळ्यांनी मोग दवरपाक जाय। गोंय आमचे स्वच्छ दवरतले, सुंदर दवरतले। हे कलाकारांचे गोंय आसा हे स्वच्छ आसप, सुंदर आसप आणि ते कलायुक्त आसप ही सगळ्यांची जबाबदारी आसा।